सुस्वागत. रंगदेवता आणि नाट्यरसिकांना विनम्र अभिवादन करून सविनय सादर करीत आहोत. चौथीची माराण उरली जाल्यार मारल्या जाता. ते पयली कितें पराक्रम करून येयले ते सांग पळोवया. होय होय, आवय तुला मारतना मोठ्यान आवय आवय म्हणून उला मारचना. आवय या वळा काय या वाटाण्यान सगळे बटाट्याची कापा खाली. आता हांव कितें खावप काय लागता. हांव अक्षरा नायक. हांव हे नाटकान आवयचो रोल करता. आमच्या नाटकाचें नांव जावन आसा अक्कल शुन्य आनी हांवें हे डायरेक्शनूय हांवेनूच केलें आसा. महेश चंद्रकांत नायक हांणी हें नाटक बरयल्लें आसा. नाटक एक गांवाच्या संदर्भात आसा, जेंगे तांचे म्हशी आसा, ती म्हशीची कामां करता, सगळे गांवांतले आसा. तुमी पळयात, खूब मजा येतली. शेणान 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 सगळे जिवीत शेणान गेले. संवसारा खातीर मर मर मरप, कामा कामा कामा, दीसभर कामा, घरातले करप भायले करप, सगळीकडे हांवूच मर मर मरता. घोव आसा तो काय कामाचो ना, दोन पयशे जोडटा तो सोऱ्यान उडयता. घराचेर लक्ष ना, भुरग्यांचेर लक्ष ना, बायलेचेर तर नाच. लोकांची घरां बांदूंक वता, आपलो घरचो एक नळ फुटल्यार घालूंक जायना. कितें जालां गे आवय? एकटीच बडबडटा. आवय ये आवय, कित्याक आड्डता गो? मर सुटली. तूं सुटली दिसता. कितें? तूं तकलेन सुटलेल्या भशेन एकटीशी बडबडटा. कितें जालां गे? तकलेर नाल पडला, दोतोरा खापो, पाडेली कापय, पीड आहायची. कितें जालें तर? बटा विसरून पडली, तकली धाडावली. रोज सांजेचो कोण धरून मारतले. कॉलेजीन भियाला गो, भटाकड्यान दोर हाडून घालू. आंगणात तर कोणूच ना मगे. तूं एकटीच कोणा कडेन उलयता. संवसाराचे रणगाणे गायताले. भजनाक यो म्हटल्यार जायना मगे तुजे कडेन. रणगाणे बरे गायता. तुका मगो बाबा असलो बॅग तो काम चोर घोव मेळ्ळो जाल्यार तुवें भजन सोडून संवसाराचे रणगाणे गायतले. सोडून दी गे. जाणा मगे आयज निमाणे लेक्चर म्हाका फ्री आशिल्लो म्हणून आयज बेगीन घरान पावले. मागीर कितें करूं? जिलेबी वाटूं? हांव जालें तेन्ना वाटूंक ना जाल्यार वाट. पूण खरेंच गे आवय, हांव जालें तेन्ना वाटूंक ना जिलेबी. म्हाका कशें कळटलें गो? हांव वाटलें हॉस्पिटलान. बापाय विचार तुज्या, जिलेबी वाटलेल्यो काय सरेच्यो पाटल्यो त्यो? हांव भितर वता. ए भितर वचूं नाका. हांवें भितरूय शेण काडला. चपलां काडली का पांय शेण लागतले. आतांशें काडला गे शेण, सकाळी काडप मगे. हांव म्हाका फावता तेन्ना काडटलें. आनी तुका सकाळी सांगतलें मुगो, शेण काड आनी कॉलेजीन वच म्हण. आयकलें गो तुवें म्हजे? सकाळी मगे शेणान हात घातल्यार दीसभर आंगाक शेणाचो वास मारता. कॉलेजीन मागीर सगळ्यांक पासून पयस पयस रावचें पडटा. तुकाच बरें तें. हय, सगळीकडे हांवूच मर मर मरता. घरान आंगणान गोठ्यान. तुम्ही दोगां चेडवां आसून कांयच फायदो ना. हें सगळें तूं म्हाकाच आयकून दी गे. दीदीक सांगू नाका. घरातलें एक तरी काम करता गे तें. दीसभर वाड्या वयल्या भुरग्यां वांगडा भोंवता खेळटा. ताका कितें सांगपाचें आसा तें कसलें तें जाणा मुगो. सांगपाचें आसा म्हटल्यार गे ल्हान गे तें, म्हज्यान व्हड मगे तें. तो उमेश बापडो सगळ्यांनी ल्हान आसून घरची कामां करता. तें सोड, आतां मातशे कपडे बदल आनी मातशें उदक दाखोवपाचो. येता खंय आसा? लागली ऑर्डर दिवं. आतां तूं दाखय, सांजे मागीर हांव दाखयता. तुमकां मुगो आवयचें पडलेलें ना, तुमच्या बापायकूय ना. संवसाराची नदरूच ना तुजी. मस्तरी चोरोन गेली काय गोठ्यान येता. हो खंय पियोन पडला म्हणून कोण जाणा. बेब तो खंयचो, काम ना धंदो. आवय बाबा अशें कितें उलोव नाका. बाबा रातीच बिजी असतात. कॉन्ट्रॅक्टर तो. कितें गो? परतून एकदा सांग. कॉन्ट्रॅक्टर तो. शिकला म्हण इंग्लिशीन व्हडली व्हडली नांवां घेव नाका. गवणो तो. ह्या गांवांत लोक ताका फटींग गवणो म्हण वळखतात. हय, हांवेनूय आयकलां. पूण कित्याक गे? एकट्याची गो सारकी कामां करिना. बुन्यान मारता, भिंत उबारना. भिंत उबारल्यार प्लास्टर करिना. जमीन खणटा, फातर दाळयना. फातर दाळ्यार बेतो घालिना. लोकां कडल्यान पयशे घेता आनी बारार वचून बसता. लोक मागीर येवन म्हज्या माथ्यार बसता. सकाळी कॉलेजीन गेल्ले तेन्ना ते सकयले शैला आयिल्ले. शैला कित्याक येयल्ले गे? ताका बाबड्याक त्रासान घातलो गो ताणें. ताची मातयेच्यो वणटी मोडून घातल्यो आनी 2 म्हयने जाले पुण्यान मारूं वचूना तो. त्या शैलाक गे मातसो धीर धर सांग. धीर, पावस लागीं पावलो. सत्री धर म्हणची पडटली ताका. आनी तुका सांगता आसली नागोड्या बापायक
कॉन्ट्रॅक्टर म्हणशीत जाल्यार पळय. हांव म्हगे कॉलेजीत सगळ्यांक सांगता की म्हजो बापूय कॉन्ट्रॅक्टर म्हूण. कित्याक? मागीर कितें गाणो म्हणून सांगू. पयलींच आमगेर म्हशी आसा म्हणून म्हजी सगळीं फ्रेंड्स सांगतात म्हाका. कृष्णा कडेन गोरवां आशिल्ली ती खबर आसा मुगो तुका? शंकरा कडेन नंदी, दत्तात्रया कडेन गायो, यमा कडेन रेडो आनी पुरा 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 देवाक आनी हे मात लागीं करूं नाका. एक लक्षान दवर छाया, त्यो म्हश्यो दूद दिता म्हण हांव ते सोसायटीन दिवंक पावता. सोसायटीन दूद दिता म्हण ह्या घरान 4 पयशे येता. हे घर ते म्हशीचेरूच चलता. आनी हे जे तूं शिकता पळय हाचोय खर्च त्यो म्हश्योच करता. ज्यो म्हश्यो तुमकां पोसता तांची कामां करूं नाका हे तुमकां. सगळें तूं तुज्या व्हडल्या चेडवाक सांग मगे. लग्नाचें जालें पूण अक्कल म्हणटा ती ना ताका. अक्कल आसपाक ते शिकला तरी गो. ताका कित्याक घालूं काय तर शाळेत? कोण सांगता ताका घालना म्हण? ते जेन्ना शाळेन वयताले तेन्ना त्या भुरग्यांक घेवन डोंगरार वयताले चुन्ना काडून. तो बाबडो गुरुजी हातान बोडी घेवन गोरवांक सोदलेल्या भशेन डोंगरार सोदूंक वयतालो भुरग्यांक. एक दीस तो तेणे तेच्या माझे नाव सुचिता भंडारी. हांव ह्या नाटकान मेन लिडींग रोल. म्हजें नांव संध्या जोरो आनी ह्या नाटकान हांव छायाचो रोल करता. म्हजें नांव सुदेश भंडारी. हांव ह्या कलशुन्यान मामाचो रोल केला. आनी हेजे पयलीं हांवें खूब नाटकां केल्यात की मराठी नाटकांनी काम केलां. आतां पयलीं इतिहासीक पुराणीक नाटकांनी काम केलें. आतां हांव कोंकणी नाटकांनी काम करता चड अशें. आनी हांवें हेजे पयलीं खूब नाटकां केल्यात. म्हाका सादारण आतां एक्टींग करपा लागल्यार 24 वर्सां सुमार जालीं. आनी बारीक बारीक पयलीं स्टार्टींग म्हणजे आमी नाटकुल्यांनी अशें करताले. मागीर इल्ली इल्ली हेजेर मोठी नाटकांनी येवपा लागले. आनी आतां नंतर आमी आमचे लेखक महेश नायक आसा तेणें आमकां म्हणजे स्पर्धेक वचपाक तेणें आमकां चडान चड हें केलें. आमी नाजाल्यार गांवांकच नाटकां करताले. हेजे पयलीं आमी स्पर्धे म्हणून वचना. म्हणजे आमचे महेश नायकान आमकां खूब फुडें व्हेले. आज पर्यंत आमकां हांगा कला अकादमी सुदारले, रोहीन भवना येले. तेजे पांयान आमी खूब फुडें पावल्या. सुदू तुका सांगलेलें हांवें ते लग्न जालें की सुदारताले म्हणून. तें आतां नांव लग्नाचें नांवूच आयकून सुदारलें. हय रे, आतां तरी तेजी भुरगेपणां बंद जाल्यार पुरो. जातली. आतां कळ्ळें की आपूण लग्नाचें जालें म्हणून. आतां तें कसलीच मस्तीपणां करचें ना. हय हय, कसलीच मस्तेपणां करचें ना. भुरग्यां वांगडा खेळचें ना. हय हय, भुरग्यां वांगडा खेळचें ना. कोणाक उलो मारतना मोठ्यान उलो मारचें ना. हय हय, कोणाकूय उलो मारतना मोठ्यान उलो मारचें ना. आनी आवयक बी उलो मारतना मोठ्यान आवय आवय म्हणून उलो मारचें ना. हय हय, आवयक उलो मारतना मोठ्यान आवय आवय म्हणून उलो मारचें ना. आवय याय पळय गे ह्या वाटाण्यान सगळें बटाट्याची कापां खाली. आतां हांव कितें खावप काय लागता? दीदी सयरी गती येतली ती भितर घरांत बसतली.
आमना कित्याक निवळ करता गो? भायर आंगणा निवळ दिसूंक जाय म्हूण. पयलींच आमच्या आंगणात गवताचो कोयर आसता. तरी हांवें सांगलें की गवताची सोय फाटल्या फाटल्यान करया म्हूण. ती जाणा आमगे गोरवां आसा ती? मामान सांगलेंच आसतलें न्हू. हे तूं मुगो लग्नाक साडी न्हेस हा? कोणाच्या? कोणाच्या म्हणल्यार गो दिदीच्या. तूं लागला माटो बानू. पयले दिदी तांकां पसंत तरी पडूनी मरे. आगो पसंत ना पडपाचो प्रश्नच येना. तूं जाणा दिदी आयज साबणान नाले तोंडाक काबर पावडर मारला. काय बरें दिसता. म्हाका सांग गो त्या सद्दां कशें रावपाक कितें जाता? दुकराक कितलोय नाडायलो कितलोय पावडर मारलो तो चिकलान लोळपाचो तो लोळटाच. लग्न जातकीर सुदरतले ते. हे माझा लग्नाक एक पणजेचो बरो सूट जाय हा सामको. तूं लागला परतून माटो बानू. पयलींच कित्याक उलयता? जावनी तरी. म्हाका तर मरे खंयच दिसना. आवय लेगीत रात भर न्हिदूंक ना. आवय बाबा आपोवपाक गेली ती खंय पावली काय? आवय खबर तरी आसा मरे बाबाचो कॉन्ट्रॅक्ट खंय चलता तो. ही पळय आवय येता येता आवय येता. आवय आपयले गे बाबा. तुज्या बापायक आपोवपाक तुजो बापूय जाग्यार आसता. कोणाक तरी विचारपाचें मगे. विचारले गांवचे सगळे बेबद्यांक गांववाल्यांक विचारले. तूं आनी कितें गे आवय ते चिरे घालता तांकां विचारप न्हू. तुजेर गो चिरो धरून घालतले. आधी स्वतान भोंवन भोंवन तकली तापल्या. तूं आनी तापोव नाका. बाबाक रातीच सांगपाचें मगे. रातचो सांगपाक तुजो बापूय आयकपाचो परिस्थिती नासता. सकाळी म्हशीक कावड घालतना सांगलेलें. बाबाक यादूच ना दिसता न्हू. आवय आतां बाबा नासतना कशें जातलें? तुमकां ल्हानाचे व्हड हे आवयनूच केला. आतां तुमच्या लग्नाचे आवयच पळोवन घेतली. शांती आसा मरे जाग्यार? दिदी भितर साडी न्हेसता. आवय ये आवय. आवय कशें दिसता गे? आगो आगो मामीले साडी दी आनी लोळशी दी आनी पदर हातारचो सोडला गो. देंवता गे तो परत परत सकल. खोमचेरूच साडी न्हेसले गो. ह्या साडयेचो ब्लावज दिलो मुगो हांवें तुका. तुजो ब्लावज म्हाका जाता गे आवय. म्हळ्यार खोमचेरूच साडी न्हेसा. आवटे खंयचे म्हाका सांगप न्ही गो. हांव मशीन मारून दिता आशिल्लें मुगो. तुका सांगलेलें मुगो ताका न्हेसय म्हूण. तेका बरें कळटा गे. त्या बायलांक लागली गे. कॉलेजीन साडी दी आसता तेन्ना शाय दिदी काय बरं साडी न्हेसता काय बरं मिरी काडटा. तुका मुगो काय कळना. हरशी म्हणून वाटाण्या तुवें म्हाजें तोखणाय केलें रे. तुमचो आतां नवो वाज नाका. चल गो छाया तेज्या ब्लावजाक मशीन मारून दी चल. ए आवय बाबा गे. बाबा मुगो? हय तो गेला बाजारात माराणे हाडपाक. कितें सोयरीगतीक माराणे बीन मारता? ए वाटाण्या एक माराण कुशीक काडून दवरा. आमी बरे चवथी कडेन एक एक उचलून कट्टे पाना तर ठट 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 मज्जा करया. कित्याक आवयची तकली खाता गो? हांवें कितें केलें तर गो? बरें तरी वाटाण्या उजोन मारची न्हू. कितें करया जाणा मरे? एक बरोबर अशें करून घेवया अशें करून कागदान घालया अशें करून बुटलो करया मरे आनी अशें करून सकयल दवरया आनी उजो लावया. उज्याचें नांव घेतलें आनी उजो लावपी येयलो. दीदी म्हाजें तोंड धाप. यो यो सुरेश यो. यो बस. मेश कित्याक रे सदां उठोन ती चॉकलेटी हाडूंक जाय. आसो ओरगी न्हू गो. कितल्याक घेतली बरे ती? ती येवची ना. येवची ना? कित्याक रे? कितें सांगू सुलू सैरीगत जावची पयलींच मोडली. कित्याक मामा कितें जालें? नमस्कार हांव प्रमोद रोहिदास गांवकर. आयज आमी हांगा अक्कलशीन नाटक सादर करपाचें आसा आनी त्या नाटकाक हांव उमेश ह्या पात्राचो रोल करता. तशेंच आयज आमकां ही संदी महेश सर आनी अक्षरा नायक हांणी दिल्ली आसा. कित्याक तेंचो गांव आसा पणजे आनी आमी रावता सांग्यार. पूण तेंच्यांनी आमकां पणजे सावन सांग्यार शिकोवन आयज येदी व्हडली कला अकादमीची माची दिल्ली आसा. ताका लागून सराक आनी आमचे अक्षरा नायक हांकां मना पासून देव बरें कर म्हणटा. आनी तशेंच आमी हेज्या पयलीं हौशी कलाकार म्हूण सगळ्याक नांव कमयल्लें आसा. आनी आयज हें आमचें सांगपाचें म्हणल्यार खूब उमेद येता की कला अकादमीक आमी फर्स्ट टायम आयज चडटा आनी ही सगळी संदी आमकां महेश सर आनी अक्षरा नायक हांणी दिला. तांकां देव बरें करूं आनी तुमकांय देव बरें करूं आनी हें नाटक तुमकां आवडटलें ही आशा दाखयता. दीदी हांव सुण्याक शिकोवचो ना आनी पळय तेजी लेव गायडा.
तू केस उगयतना तुजी केस गवना म्हळ्यार तुका पोरसा भायर धरपाचो. तू त्या बरोबर भायर घाला ना आवय करून मारता मारू उलो नाका नाका धाडटा ताका भायर. चल रे ते कुसड्याक तू भितर येयल्लो नाका. चल हे म्हाका बरें त्रास करतले काय दिसता पण असले भुरग्याक कशें वटणेर हाडप त्या उमेश टिचराक खबर आसा. तर आयज इस्कॉलाचो पयलो दीस आयज हांव फळ्याक ABCD घालतलो. अरे देवा फळोच हाडूना फळो घेवन येता. हॅलो आसा मोबायल बंद दवरलेलो मागीर कितें चालूच दवर म्हणटा आनी आवयक कळ्ळें जाल्यार हांव त्रासान पडटलें आनी कित्याक हो मोबायलाचें टेन्शन दिलां म्हाका हांवें ती म्हटलां तुका तूने मारी एंट्री और दिल में बजी घंटी यार टन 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 टन. ओय वाटाणा गो म्हाका खबर ना. कोणाकडेन उलयताल तर तूं? हांव कोणाकडेन उलयतालें? एकटेच आंगणान कितें करी तर तूं? तुजें चिती मुखार कशें जातलें काय म्हूण. म्हाजें चिंत्तालें काय स्वताचें गो. म्हाजें लग्न जालें जाल्यार तुंय बीन उरलें. तुका नक्की कोण तरी सांपडला. वगैरे पळया आनी नाका जाल्यार उलोव नाका. तुका पोरसाच्या भायर वचूं नाका म्हटलेलें मुगो. चल वाच अभ्यासाक सुरवात कर. हांव केन्नाच्यान तयार आसतलें टिचरूच ना जाल्यार. हो पळय उमेश टिचर आयलो. शाळेंती म्हाका तुका सांगपाक जाय कितें हांव व्हड जालो की टिचर जातलो. सद्या मरे तूं पिसा जाला. कित्याक गो? आरसांग आशिल्ल्या वांकला घातला. आगो वक्ल घातले काय टिचरचो रंग चडटा. वाटाण्या रंग चडपा जाय रे. अरे आमी पाडव्या कडेन पळय त्या म्हशीची शिंगांक तांबडो पेंट मारता पळय तो मार मरे. चल गो छाया ताका तांबडे पेंटाचे लाग. चल बट्यान तूं हाडून दी आवडटे खंयचे. हे वाटाण्या ह्या व्हडले भयणीक आवटे म्हणटा मरे. तू काय भिवनाका आतां तुका शाणे करतलो. चल यो बस अभ्यासाचो सुरवात करया मुगो. हय हय कितें दिसता मुगो? हय दिसता दिसता. आतां म्हण ए वाटाण्या फकाणा करूं नाका गो पयलीं ए शिकोन घे. आतां म्हण ए हो एप्पल. ए वाटाण्या एप्पल म्हणल्यार कितें रे? आगो एप्पल म्हळ्यार आपोल मुगो. अशें सांग मरे. आतां म्हणा ए हो एप्पल. ए फॉर एप्पल. आगो दीदी आमी इंग्लीश शिकता इंग्लीश. म्हाका शिकपाची ना इंग्लीश. म्हाका इंग्लीश शिकोवपाक फॉरेनाक धाडटा. बरें आतां तुका मराठी शिकयता मराठी. बरें बरें शिकय. हांव मुगो तुका चित्रां दाखयतलो. पळया चित्र पळया कितें तें सांग म्हाका. सांग हें कितें? पणसून. कितें पणसून? आतां मराठी शिकता न्ही. मागीर फणस म्हणो. फणस. म्हाका सांग आं दुसरें चान्स आं. हें कितें? आंबो. कितें आंबो? आगो मराठी शिकता. मागीर आंबा म्हणो. आबा. कोण आंबा? आंबा न्ही गो आंबा. आतां म्हण रामा आंबा खा. हो वाटाण म्हाका चुकीची शिकयता. हे वाटाण्या सारकी शिकयता. कित्याक गो म्हण मुगो रामा आंबा खा. वाटाण्या मार खा. चाय दीदी चाय दीदी पळय गो तेका. चाय दीदी चाय दीदी पळय. कित्याक मारता गो तेका? तेका मारपाचें तो म्हाका कित्याक शिकयता मुगो. त्या एप्पला कितें एप्पल गा शेप्पल म्हणपा लायता आनी कितें पणसूला कितें फणस कित्याक शिकयता. म्हाका शिकपाचें ना तेजे कडेन. उमेश हे बरें तुका पिशे धरतले. तूं एक काम कर तेका एक बरें कठीण गणीत विचार. गणीत विचारल्यार जाता. गणितान हांव सामकें हुशार. परत झगडी नाका म्हाका भितर आवाज येवंक जायना. तूं भितर कितें करता तर गो? काय ना तूं तुजो अभ्यास कर. वाटाण्या ह्या शाळाचे मरे म्हाका बरें धड लागना. म्हाका मुगो तुजी बरें धड लागना. चल बस. आतां उमेश टिचर तुका कठीण गणीत विचारतलो. विचार विचार. पयलीं सादें विचारता. तशें कांय ना कठीण बिणीत जालें. पळय दीदी पातांतल्यान मुगो पातांतल्यान 2 काडपाचे. कितली उरली तें सांग. पातांतल्यान 2 काडपाचे. हय. कित्याक काडपाचें? कित्याक तो मागीर सांग मुगो. बरें. पातांतल्यान 2 काडपाचे. कळ्ळें. पुरो पुरो ते तकलेर आनी लोट दिनाका फुटत ती. तुका कळटलें सुदारण दिता. पळय आं 5 मुगो शेणाचे थापे आसा. तातूंतले हांवें 2 काडले. पाटल्या घातले. भितर येयल्यान जमीन सारयली. ती विचारी न्हू कित्याक गा म्हणून तेका लागून.
कितली उरले एकूय ना एकू ना तो कस गो पळया 5 शेणाचे थापे तितूतले हांवें 2 काडले फाटल्यान घातल्यान भितर व्हरून बावडेन तिणे जमीन सारयली उरलेली ती थंय दवरितली सोमती फातरार शेणी थापतली मरे दीदी तू शिकून ऑफिस जातलो मुगो शिकून शाळेचो मास्तर बी जाला तुजे खंय घेवपाक तूं मरे काम कर दाखयता म्हाकाय शिकोवपाक मरे हे पुस्तकांतले कठीण गणित सोदून काड तो मेरेन हांव भितर वचून येता हांव टिचर जालो आनी ह्या दीदी सारकी भुरगीं मेळ्ळी नाका नाका तेच परस हांवें कितें सांगूं जाय हांव टिचर जायन म्हणून तेच परस हांव बडी घेवन घरून हाडपाक गेल्यार बरो ए वाटाण्या हा घे मोबायल मोबायल म्हाका मोबायल मेळ्ळो मोबायल मेळ्ळो मोबायल मेळ्ळो